उलयता म्हणून त्याचे ते कस्टमर खंयचे तुमी रावपी फोंडेचेच ओके सो गजेश म्हाका एक सांगा घुमट सादोवपाची जी कला आसा ती तुमी कशी कितें आत्मसात केली कोणा कडल्यान प्रशिक्षण बी घेतलां कशें कितें प्रशिक्षण म्हणल्यार पयलीं म्हाजे बाबा जे स्वर्गीय गोपाळ शिवनायक हे पयलीं घुमट बी पयलीं सादयताले आनी ल्हानपणा पासून आमी बाबाक पळयत आयिल्ले आसा सो ते बाबाचें काम करता आसतना आमी जे पळयताले तेच निरीक्षण करून करून आमी हे आतां त्यांची परंपरा आमी मुखार व्हरपाचे प्रयत्न करता ओके आणि एक सादारणपणे ना म्हटल्यार ह्या परंपरेक तुमच्या घुमट सादोवपाची म्हणा घुमट विकपाची म्हणा कितलीं वर्सां जालीं ह्या वेवसायान तुमी आसा सादारण 16 वर्सां जाली आसता ओके सो तुमच्या बाबा कडल्यान प्रेरणा घेवन तुमी हो धंदो करता तर तुमचें जें दुकान आसा बोरये हांगासर तर ह्या तुमच्या दुकानान कितें कितें अवेलेबल आसा सांगा तुमकां खबर आसा की आतां चवथ लागीं पावली आनी प्रत्येकाच्या घरान मोठ्या नेटान तयारी मोठ्या नेटान तयारी चालू आसा आनी चवथ म्हटली की घुमट आरती शिवाय आमची चवथ फुलना आनी चवथ फुलोवपा खातीर श्रद्धा म्युजिकल हाऊस हे आमच्या शॉपाचेर घुमट म्हणा शामेळी म्हणा कासाळी म्हणा हे सगळे वाद्य आमचे कडेन वेगळ्या वेगळ्या वरायटीन वेगळ्या वेगळ्या सायजीन आमचे कडेन उपलब्ध आसा ओके कितें कितें वरायटी आसा आनी कशी कितें कॉस्ट आसा ती सांगा शेमेळ्याची जी दर आसा ती सादारण 1200 रुपया मेरेन धरून ते 8000 मेरेन सुद्दां अशी अवेलेबल आसा आनी घुमट जे आसा ते ल्हान भुरग्यां खातीर 500 रुपया पासून धरून ते सादारण 1200 रुपया मेरेन 1500 रुपया मेरेन सुद्दां आमचे कडेन उपलब्ध आसा ओके सो चवथी खातीर लागपी जी आमची पारंपारीक वाद्यां आसा ती हांगासर आसा तुमी ना म्हटलें जाल्यार 16 वर्सां जालीं फाटलीं ह्या धंद्यान आसा सो हे धंद्या व्यतिरिक्त तुमी आनी कितें करता किंवा शेमेळ्याचे जे रिपेर वर्क आसा ते आमी घेता प्लस घुमट सादोवपाचे आमी जे लोक हाडून दिता की बाबा आमकां घुमट सादोवन दी सो ते आमी घुमट बांदपाचें काम आमी करता ओके सो तुमचो कॉन्टॅक्ट नंबर सांगता मातसो म्हाजो मोबायल नंबर 8390176371 ओके